दैविक स्पर्श तुझो सोमिया हर एक घडये तू आमकां दिता. दैविक स्पर्श तुझो सोमिया हर एक घडये तू आमकां दिता. दैविक स्पर्शान तुये धनिया नव्या जीवान तू आमकां भरता. दैविक स्पर्शान तुये धनिया नव्या जीवान तू आमकां भरता. दैविक स्पर्श आसा तुझ्या त्या उतरान, दैविक स्पर्श आसा तुझ्या त्या शब्दान. दैविक स्पर्श आसा आमच्या मागण्यांत, दैविक स्पर्श आसा आमच्या कुटुंबांत. दैविक स्पर्श आमकां मेळटा पेल्या थंय, दैविक स्पर्श आमकां मेळटा तुजे थंय. दैविक स्पर्शान तुये धनिया नव्या जीवान तू आमकां भरता. दैविक स्पर्श, दैविक स्पर्श, दैविक स्पर्श तुझो सोमिया. सोम्या जेजूताई म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, दैविक स्पर्श ह्या कार्यक्रमाक हांव दैविक लोरेतेर मंदिर मुल्की तावन तुमकां सर्वांक स्वागत करता. हो दीस आमी देवाक भेटयता आनी ह्या दिसा जें कितें जावचें आसा सगळें आमी देवाच्या पांया तळा दवरता आनी एका कुटुंबा बरी आमी मागणें करूंक हांगासर सांगाता जमल्या. हो वेळ आमी देवाक भेटोवया. हो सकाळचो वेळ पवित्र वेळ, सृश्टी आरंभ जावचो वेळ, हर एक मनशाती आपल्या न्हिदेंतावन उठचो वेळ आनी संतोष उल्हास आमच्या भोवारी आसचो वेळ. ह्या वेळार प्रत्येक तरान आमी दीस देवाक भेटोवया आनी देवा लागीं मागया. जें कितें आज आमी देवाचें उतर आयकूंक वेता ताचे वयर नियाळ करून होच देव आमकां सांबाळून व्हरून दी आनी हाच्या उतरा वयरी आनी ह्याच उतरा वरवीं आमी देवाक अर्गां दिवन तें उतर आमच्या जिवितांत आटापून देवाचो एक मणियारी जावन, ह्या देवाचो एक प्रसंगदार जावन, ह्या देवाचो एक सेवक जावन आमकां देव फावो करून दी म्हणून ह्या वेळार प्रत्येक तरान मागया. सर्गींच्या आमच्या मोगाळा बापा, हो दीस तुवें आमकां दिल्ल्याक आमी तुका अर्घां दिता. आमी जशें काल राती न्हिदोंक गेल्ल्या तशेंच आज ह्याच भलायकेंत आमी उठल्या. हो दीस आमी तुका भेटयतना आमच्या कुटुंबाचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी जें कितें आज आमी करूंक वेता ताच्या वयर तुजो आशिर्वाद घाल आनी तुज्याच खुशे प्रमाणे हो दीस आमी करूंक आनी दीस आमी पाशार करूंक आमकां तूं फावो कर. धाड तुज्या पवित्र आत्म्याक आमच्या वयर आनी हेच पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी आमी बरोवन हेच पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी आमचें जिवीत रुपीत करूंक तूं आमकां कृपा आनी आदार दी. तुज्याच एकल्या पुताक हे संवसारी तुवें धाडलोय आनी हेच संवसारी ताणें न्हीद करच्याक न्ही बगार आमचो मोग करून आमकां सर्वांक तुजे थंय फाटीं हाडच्याक ताणें आपल्याच जिवाचो बलिदान ताणें दिवन आपल्याच रगत वारोवन आमची पातकां ताणें धुवन काडलीं. ह्या वेळार हेच जेजूक आमी उडास करतना आनी जेजून आपल्या शिसांक दिल्या ताकीदे वयर आमी नियाळ करतना प्रत्येक तरान हो वेळ तुका आमी भेटयता सरस्परा. आमच्या वयर तुजो आशिर्वाद घाल आनी तुज्या कृपे देण्याने आमकां बर म्हूण मागता. हे आमी मागता दस क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सान लुकाचो वांजेल अध्याय 10 ओळ 1-9 म्हणासर. हाचे उपरांत सुम्यान आनी 70 जाणांक नेमलें आनी आपूण वेसो आसलो त्या हर एक शहराक आनी हळ्ळेक तांकां दोगां लेकान आपणा मुखार धाडलें. तांकां तो सांगू लागलो, पिकावळ येतेश्ट आसा पूण वावराडी थोडेच. देखून पिकाच्या धन्या लागीं ताणें आपल्या पिकाच्या शेतांत वावराडी धाडच्याक मागा. वसा तुमी पूण सत्राय करा. सुण्या वखटां मदें शेळयांक धाडलेल्या बरी हांव तुमकां धाडटां. वाटेर चिरीस जावं बुतीस जावं वणो जावन व्हरी नाकात.
वाटेर कोणी सलाम करूंक रावा नाकात. खंयच्याय घरांत तुमी रिगतना पयलें अशें म्हणा, समाधान ह्या घराक. समाधान आशेतलो मनीस थंय जियेता जाल्यार तुमचें समाधान ताचे थंय रावतलें. ना तर जालें तुमचें समाधान तुमकांच पाटी येतलें. त्याच घरा तुमी रावा. ताणें दिल्लें खाया आनी पेया, कित्याक वावराड्याक ताची मजुरी फावो. देखून घरा मेजी नाकात. खंयच्याय शारांत तुमी रिक्षात आनी लोक तुमकां येवकार दीत जाल्यार ताणें कितें वाडलां तें जेवा. थंय आसलेल्या पिडेस्तांक गूण करा आनी देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां म्हणून तांकां सांगा. देवाचें उतर हें, देवाचें व्हड उपकार. सुमेते म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, जेजून आपल्या शिसांक 72 जाणांक एका मिसावांक धाडलें. आनी ह्याच विशयांत आमी आज ह्या पवित्र पुस्तकांत लुकाच्या वांजलांत अध्याय 10 ओळ 1 ते 9 म्हणसर आमी वाचलां. आनी आज जर तर आमी पळोवंक गेल्यार जेजून 72 जाणांक कित्याक धाडलें, ताचे विशयांत शुभ वार्ता कित्याक जेजून ह्या जाणांक धाडून आपली वाट तयार करूंक ताणें तांकां ताकीद दिली. एक दृश्टांत तुमच्या मुखार दवरचें तर एक फावटीन दोग मिशनरी जेजूची उतर प्रगट करूंक घरां वेताले. तुमकां सगळ्यांक कळीत आसा मिशनरी जिवीत कश्टाचें जिवीत. जर तर एका घरांत तांकां येवकार सत्कार मेळ्ळ्यार दुसऱ्या घरांत तांकां तिरस्कार मेळोवंक पुरो. सगळीं एकाच मनांत आसनांत, एकाच संतोशान आसनांत ती तांकां येवकार दिवंक पुरो या तिरस्कार दिवंक पुरो. पूण एका मिशनरीन हे दोनी संगतेक तयार रावंक आसा. जर तर कोणी तांकां बरें सांगता तरी ताणें तांचेर आशिर्वाद घालूंक आसा. जर तर कोणी तांचो तिरस्कार करता तरी तांचे पासून मागोन मुखार वचूंक आसा. अशें आसता हे दोग मिशनरी एका घरा येवन पावले आनी दार तपडूंक लागले. आनी तेन्ना एका स्त्रियेन तें दार उक्तें केलें. स्त्रियेचो मुखामोळ तेणें पळयल्यार रागान ती आसली. हांगा पळोवन तिका संतोश भोगोंक ना. आनी तिणें म्हळें, म्हाका तुमचें आयकूंक कांयच मौन ना. तुमी ह्या घरांत फाटीं वचेत. अशें आसता तिणें दार धांपूंक प्रयत्न केले. आनी दार धांपूंक प्रयत्न करतना दार धांपूंक तिच्या वण्टीन साध्य जावंक ना. कितलें जोरान ती दमताली तितलेंच जोरान दार फाटीं मारतालें आनी उक्तें जातालें. अशें आसता तिणें एक फावटी प्रयत्न केलें, जावंक ना. परतून 2 फावटी दुसऱ्या फावटी तिणें प्रयत्न केलें दार धांपूंक, पूण दार फाटीं मारलें. त्या स्त्रियेन दुसरे फावटी दार धांपूंक प्रयत्न करतानाय तिका तें दार धांपूंक जावंक ना. आनी अशें तिणें चिंती लागली, एका मिशनरीन जावंक पुरो तसो पाय त्या दाराच्या मोदें घाला जावंक पुरो. अशें आसता रागान ती आसली. आनी ह्या वेळार त्या पांयाक दुखोवंक तिणें जोरान दार धांपूंक प्रयत्न केले. आनी तेन्ना दिसल्या ह्या बायल्या वाटेन आसलेल्या त्या मिशनरीन बोब मारून म्हळें, बाये दार धांपूंक प्रयत्न करिनाका. दार धांपच्या पयलें तुज्या त्या आसच्या माजराक, त्या बागलाच्या मोदें सिरकल्ल्या माजराक तूं काड. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, हो एक मिशनरी जेजूचें उतर थंयसर प्रचार करूंक गेल्लो. थंयसर तिरस्कार मेळ्ळ्यार त्या स्त्रियेच्या बऱ्यापणा खातीर तो सांगता. तांकांय तो जागो सोडून वशेत आसलें. तें माजर थंयसर मरून पडोवन दी म्हणून वशेत आसलें. हें जावन आसा एका मिशनरीचें काळीज. आज जर तर आमची कुटुंबां आमी पळयता, दादलो आनी बायल दोगांय काम करतात आनी घरा कोणी नात. कित्याक मलगड्यांक आमी अनाथ आश्रमांत दवरता. भुरगीं इस्काला वेतात आनी घर सगळें बंद आसता. अशें आसता सेल्समॅन ह्या घरांनी वस्तू विकचे मनीस आमी उणें पळयता. कित्याक जेन्ना ते घरा येतात घरांत कोणी दिसनात. अशें आसता हर एक दीस तें घर बंद आसता. आनी अशें कामाक गेल्लीं मनशां अशें आसता दोगांय पुरो जावन सांजेर त्या घरा फाटीं येताना तांकां कोणाकी मेळोवंक आशा आसना. कोणी तांच्या घरा त्या वेळार आयल्यार
तांकां करकर जाता, या बेजाराय जाता, या राग येता. अशें आसता कोणी मिशनरी त्या वेळार कोणाच्या घरा आयल्यार आमी तांकां येवकार दिवंक पावना. आमकां बेजार जाता आनी आमी चिंता हे मनीस ह्या वेळार कित्याक आयले. हांव पुरासण जावन हांगासर आयल्यां या आयलां आनी ह्या वेळार देवाचें उतर आयकूंक म्हाका मोन ना. अशें जायते फावटी मोगाळ भावन आनी भयणीनो आमी देवाचें उतर प्रगट करूंक शकना. जेजू एका दुसऱ्याच संवसारांत जियेलो आनी त्या वेळार त्या संवसाराची रीत नीत दुसरी आसली. जशें आज आमची परिस्थिती आसा ताचे चड दुसरी रितीन जेजूची परिस्थिती आसली. आनी ह्या वेळार जेजू 70 जाणांक तो मिसावांक धाडटा. आनी अशें आमी पळयता हे मिसावांक धाडिल्ले मनीस जेजूच्याच बळान पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन बरोवन आपले मिसांव करतात. आमच्या राजकारणी आनी तशेंच जेजू मोदें थोडे संगती एक सारखे आसात. आमी पळयता राजकारणी खंयसर वचोंक आसल्यार या खंयच्याय जाग्यान वचोंक आसल्यार ते पयलें दुतांक धाडटात आनी आपली व्हडलीं पिंतुरां थंयसर चित्रायतात आनी थंयसर घालतात आनी उपरांत ते दूत तांच्या विशयांत जायत्या जाणांक सांगतात. तांणी उलोवंक वचचें त्या जाग्यार ते बंदोबस्त करतात आनी जायत्या लोकांक थंयसर हाडूंक वाहनां ते करतात. अशें ह्या राजकारणाचें उतर लोकां थंय पावोवंक तो पयलें दुसऱ्यांक धाडटा. जेजूय तशेंच करता. जेजू आपलें मिसांव काम करूंक आपल्या शिसांक मुखार धाडटा. आपलें मिसांव काम कशें आराम करचें ह्या जेजूचें मिसांव काम करूंक लोकांक आयतें करूंक ह्याच 72 जाणांक जेजू मुखार धाडटा. आमी कित्याक हे 72 जाणांक धाडले म्हणून पळोवया. तुमी चिंतूंक पुरो जेजून 72 जाणांक कित्याक धाडलें, कित्याक 12 जाणांक मात्र धाडूंक ना. जर तर तुमी पवित्र पुस्तक वाचतात जायत्या जाग्यांनी आमी पळयता जुदेव लोकांच्या मतींत एक संगत आसली. ती जावन आसली ह्या संवसारांत 72 राष्ट्रां आसात आनी जेन्ना लोक आपले वांजेल बरयता तो वांजेल सगळ्या संवसारा खातीर बरयता. जुदेवांक मात्र न्ही बघा सगळ्या संवसारा खातीर बरयता. अशें आसता जेजूचें मिसांव एकाच धर्माच्या लोकांक मात न्ही सगळ्या संवसाराक जावन आसलें आनी हेच खातीर लोक जायते नियाळ करून 72 जाणांक जेजू आपल्या मिसांवाक धाडटा म्हणून आमकां सांगता. मोगाळ भावन आनी भयणीनो आनी हेच मनीस हे मिसांव काम करूंक वेताना कसले संगतींतावन जेजू तांकां रक्षण दिवंक आशेता. आमी पळयता जेजून आपलें मिसांव तांकां सांगतना आमी पळयता तांकां जायते संगतींतावन ताणें फाटीं रावंक सांगलें. तुमकां गरजेचे संगती तुमी काण गेल्यार पुरो, सडीत संगती काणूंची गरज ना म्हणून सांगलें. जर तर आज आमी आमचें जिवीत पळयता आमकां जेजून एक मिसांव दिलां आनी मिसांव म्हणटना आमी चिंता तें ह्या जगाचें ह्या सिस्टरांचें ह्या धार्मीक मनशाचें मिसांव म्हणून, पूण हर एका क्रिस्तांवाक एक मिसांव जेजून दिलां. आनी आमी जेन्ना जेजूचें मिसांव करता आमी चिंता आमकां एक व्हडलो जागो आसल्यार बरें, आमकां मायक उलोवंक आसल्यार बरें आनी आमचें उतर आयकूंक जायते लोक आसल्यार बरें. मोगाळ भावन आनी भयणीनो हें सगळें आमच्या मतीन आसता. पूण जेजून आमकां एक मिसांव दिताना हें सगळें बसोवंक ना. जर तर आमकां एक मनीस मेळटा उलोवंक ताचे विशयांत जेजू विशयान ताका सांगल्यार तें कोर्तें मिसांव जावन आसा. आमी व्हडल्या जाग्यांनी वयची गरज ना, ह्या व्हडल्या मनशां थंय मेळोवंक वयची गरज ना. आनी हेच खातीर जेजू म्हणटा जेन्ना तुमी हर एका जाग्यार वेतात खंयच्या घरा तुमी भितर एकतात थंयच रावा, घरा तुमी मेजी नाकात आनी तुमकां गरजेची वस्तू मात्र घेयात, लेखावरती आशा तुमकां आसची न्ही. जेजू कित्याक हें सगळें आपल्या शिसांक सांगता. आमी पळयता जेजून आपलें मिसांव करतना तांकां जायते उणेपण भोगूंक आशिल्लो. जर तर आज आमकां एका मिसांवाक आमचे वडील धाडटात जायते पडे आमी चिंता ह्यो जागो कसो आसा, ह्या जाग्यार म्हाका जाय तशें मेळटा गे, जाय तशे सवलत्यो म्हजे थंय आसात गे, ह्या थंयसर लोक कसो आसा. आनी जर तर म्हाका कळीत आसा तो जागो कश्टाचो जागो, जायते जण मोगाळ भावन आनी भयणीनो आमच्या वडिलां थंय आमी उलोवंक वेता. ह्या जाग्याक वचोंक म्हाका मन ना, ह्यो जाग्याक म्हाका देवाचें काम करूंक मन ना, कित्याक हांगासर सवलत्यो नात.
अशें आसता जायते पावटी आमी जेजूचें मिसांव करूंक मुखार मेट काडिना. जेजून जेन्ना 72 जाणांक धाडलें ताणें व्हडले व्हडले संगती तांकां बसोवंक नात. उणेपणांत तुमी रावा आनी जें कितें लोक दिता तेंसर काण घेवन तुमी संतोश पावा. आनी जेन्ना एका घरा तुमी भितर वेतात थंयसर शांती ह्या घराक तुमी म्हूण सांगा. आज जर तर आमी व्हड व्हडले जागे सोदता तर आमी जेजूचें मिसांव करचें ना. आमच्या जिवितांत आमी पळोवंक गेल्यार आमचें तें कितें आसा तितल्याच रितीन आमी जेजूचें मिसांव व्हडत्या रितीन करयेत. हे 72 जण, हे 72 शिस देवाचेर विश्वास दवरून गेल्ले. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, विश्वास मिसांवाक गरजेचो. जर तर आमच्या जिवितांत आमच्या थंय जायते संगती आसात, आमचो विश्वास आमी ह्या संगती वयर दवरता. जर तर आमी पयस वचोंक आसा, आमच्या लागीं एक बायक आसा, या कार आसा, या जीप आसा, आमचो विश्वास त्या बायकार, त्या कारार, या जीपार दवरता. जर तर तें जीप पाड जालें, तें कार पाड जालें, या बायक बंद पडलें तर आमी चिंता आमी दुसऱ्या जाग्यार वचोंक शकचे ना. कित्याक जायत्या जाग्यांनी वचोंक आमी बसांत उपारल्यार वेळ पाड जाता. आमचो विश्वास हे संगतीन आमी दवरता. आनी जर तर आमचें वाहन बंद पडलें, आमचें मिसांव आमी बंद करता. मुगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत जेजून सांगलां, जर तर जेजूचें मिसांव तुका करूंक आसा तर विश्वास ह्याच जेजू वयर तुमी दवरूंक आसा. देवाचेर तुमचो विश्वास दवरूंक आसा आनी तेन्ना मात्र आमचें मिसांव आमी बऱ्या तरेन करतल्या. आज आमकांच आमी पळोवन काण घेवया, आमी जेजूचें मिसांव करतना कसले संगती वापरता. जेजू म्हणालो, हे संवसारी हांव तुका धाडटां. ह्या संवसारांत जायते कश्ट आसतले, पूण विश्वास दवर आनी मुखारसून वच. हे शिसांकी जेजून धाडटना सगळे संगती बरे घडोवंक जेजून आशेवंक ना. कितले कश्ट तांकां आसल्यार त्या कश्टा वयर झुजोवंक आनी तशेंच जेजूचें मिसांव मुखार व्हरूंक ताणें एका शेळया बरी जेजून ह्या मनशांक धाडलें. शेळी जावन आसा एक पापाची मनजात. आनी जर तर ह्या शेळयाक कोणी रान मनजाती ग्रास दितात तर चड धांवोंक या त्या रान मनजाती धांवन बचाव जावंक ती सकना. आनी अशेंच जेजू हांकां एका शेळया बरी धाडलें. एका सिंहा बरी धाडूं ना, ह्या रान मनजाती बरी तांकां धाडूंक ना, बगार एका शेळया बरी धाडलें. तांच्या हातांत ताणें तालवारी दिवंक नात, ह्या बंदूक दिवंक ना, तांचें संरक्षण करूंक तांकां हातेरां दिवंक नात. तांकां तांच्या थंय सोडून जेजून एका मिसांवाक धाडलें. जेजूचेर विश्वास आनी देवाचेर विश्वास दवरूंक ताणें त्या दिसा सांगलें. मुगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमच्या ह्या भावार्थांत जर तर आमी आसा तर जेजूचें मिसांव आमी जायत्या उमेदीन करतल्या. जर तर आमचे थंय भावार्थ ना, आमी जेजूचें मिसांव करूंक शकचे ना. आनी होच भावार्थ आनी विश्वास आमी देवाचेर दवरूंक आसा. आनी तेन्ना मात्र आमी जेजूचें मिसांव बऱ्या तरान करूंक शकतल्या. आनी हेंच आज ह्या पवित्र पुस्तकाच्या ह्या उतरांनी आमी आयकलें आनी नियाळ्ळें. मुगाळ भावनो आनी भयणीनो, जायते संगती जेजू आपल्या शिसांक सांगता घेनाकात. चिरी जावं बुती जावं तुमी घेनाकात. पांयाक एक जोडी वाणे आसल्यार पुरो. अशें जायते उण्या रितीन जेजून त्या शिसांक धाडलें. कित्याक आज आमी पळयता भायल्या गांवांत येवनसो व्यक्ती सांगता, जर तर आमचें पयण बरें जायचें तर आमचे थंय लगेज उणी आसाचे. जर तर आमचे लागीं एकच बॅग आसा तर आमी लगेजी खातीर राखनासतना आमी एका गांवांत आनी एका गांवाक पयण करयेत. जर तर आमचें चड लगेज आसा तर आमचें पयण कश्टांचें जाता. आज आमी चिंता, कितली उणी तुजी लगेज तितलें बरें या सुफळ तुजें पयण. जेजूय हेंच जाणा आसलो. पूण थोड्याच वर्सां पयलें जर तर आमी पळयल्यार गांवांत आमकां वस्तू मेळनातल्या वेळार आमची परगांवांत आसलीं भाऊ भयणी, आमची आवय बापूय हे कोणी आसलीं ती जायती वस्तू हांगासर हाडून येतालीं. तांचे लागीं व्हड व्हडले लागेज आसताले. पूण ह्या दिसांनी सर्व भायल्या गांवांत मेळचे वस्तू आमकां आमच्या देशांत मेळटात. आनी हेच खातीर भायर धांवन भोंवून हाडची गरज आमकां दिसना. हेच खातीर मोगाळ भावनो आनी भयणीनो,
आमचें पैण बरें जावंक आयलां. आमच्या जिवितांत आमी हें करचें पैण बरें जावंक पावलां. जेजू हें सगळें जाणा आसलो. जर तर 72 जण जायते वस्तू काडून घेवन वताले तर ते वस्तू सांबाळून दवरूंक तांचें ध्यान ते दिते आसतले. जेजूचें उतर प्रगट करूंक तांकां वेळ मेळटो नासलो. आनी हेच खातीर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, जेजू म्हणटा तुमचें तें कितें आसा तें उणें घेवन तुमी वचा, तेन्ना मात्र तुमकां म्हजें उतर प्रगट करूंक जातालें. आनी जें कितें तुमकां गरजेचें आसा लोक तुमकां दितलो. हेंच आमी पळयता आमच्या रितीर मंदिरांत. जायते फावटी आमकां उणेंपण आसतना आमी एकाच मनशा थंय वचचें या एका देवा थंय वचचें आनी तो मनीस जाल्लो जेजू. आनी हेच जेजू थंय आमी मागणें करतना अजापां आमी ह्या रितीर मंदिरांत पळयल्यांत. आमकां कितें गरजेचें आसा तें देव आमकां दिता. जर तर कसलेची गरज ना तें देव आमकां दिना. आमी जेन्ना मागणें करता आनी जेजू लागीं मागता तुजी खुशी ह्या रितीर मंदिरांत जावं दी, तेन्ना आमी अजापां पळयल्यांत मोगाळ भावन आनी भयणीनो. जायते फावटी आमी चिंतलां हें काम आमी करचें, पूण जेन्ना आमी कश्टांत आसता आमी चिंता आमी हें काम करूंक साध्य ना. जर तर जेजूचो हात आमचे थंय ना तर आमी हें काम करूंक साध्य ना. आज आमी हेच जेजूक पळयतना आमच्या जिवितांत जें कितें जालां तें सगळें जेजूक आमी भेटोवंक आसा. कितलें उणें आमी आसा हे कितलें खलतें आमी करता जेजू आमकां तितलेंच वर्तें करतलो. आनी जेन्ना आमी जेजूचें मिसांव करता एक संगत आमकां दोसता आनी तें जावन आसा आपूण म्हळ्यार चिंताप. जायते फावटी आमी चिंता जेजूचें मिसांव करतना जर तर लोक कन्वर्टर जाता तर म्हजें मिसांव या म्हजी शिकवण बरी आसा. आनी जर तर लोक कन्वर्टर जायना तर म्हजी शिकवणेंत कितेंगी उणेंपण आसा. जर तर असलें चिंताप आमच्या मोतीन आसा तर आमी चिंता हें जावन आसा जेजून करचें काम. आनी जेजू जर तर आमचें तें आसा तर आमकां जेजू सांबाळून व्हरतलो. आनी हेंच मिसांव आमी पळयता आमच्या जिवितांत केल्लें. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, ह्याच दिसांनी आमी जायते फावटी जायतीं कामां करता आनी जर तर आमी हें काम जेजूच्याच नांवान करता तर आमकां जेजू आशिर्वाद घालता. आनी ह्या शिसांच्या जिवितांत तुमी पळोवंक गेल्यार तांकां कसलेय संगतीचें उणेंपण भोगूंक ना. जेन्ना ते जेजूचें काम करतात आनी उपरांत आमी मुखल्या उतरांनी आमी वाचता ते पाटी येतात व्हरत्या संतोशान ते कोडी काडिनात. जेजू हांव तुजें मिसांव काम करूंक गेल्लो पूण म्हाका असले संगतीची गरज आसली आनी ती म्हाका मेळोंक ना. कसलीय कोडी ते काडिनात. बगर व्हरत्या संतोशान ते मुखार येतात. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, जेन्ना आमी जेजूचें मिसांव करता एक संगत आमी सांगल्या बरी आमकां दोसता तें जावन आसा आपूण म्हणलें चिंताप. जर तर आमी चिंता जेजूचें मिसांव काम केल्ल्यान म्हजें नांव प्रख्यात जाता, जेजूचें मिसांव काम केल्ल्यान म्हजें नांव सगळ्यांक कळटा तर आमचें मिसांव थंयच रावता. आमचें मिसांव मुखार वचून वचना. जावंक बरो थोड्याच वर्सांनी आमी प्रख्यात जावंक बरो, पूण आमची प्रख्याती चड तेंप बाळवना, बगार उणी जाते येता. आज आमी आमच्या जिवितांत एक संगत पळोवंक आसा. जर तर आमी जेजूचें मिसांव करता तर आमी जेजूचो पाटलाव करूंक आसा. जर तर आमचो विश्वास आमी आमच्या वस्तूंचेर दवरता तर जेजूचें मिसांव आमी करूंक शकचे ना. आज आमी पळोवंक गेल्यार हर एका जाग्यांनी आमी मिसांव काम करूंक गेल्यार आमचो प्रभाव त्या जाग्यार घालूंक आसा. ह्या संवसारांत जायते जण येवन गेल्यात. जायते जाणांनी आपलें जिवीत ते जियेवन गेल्यात. थोड्यांचो उडास आमकां आसा, थोड्यांचो उडास आमकां ना. थोड्यांनी बरें काम केल्लें आमकां उडासा येता, थोड्यांची खोटीं कामां आमच्या उडासा येतात. पूण हर एकल्यानी आपल्या ह्या संवसारांत आपलें नांव तांणी सोडून गेल्यांत. जावंक पुरो थोड्यांची वळख आमकां ना. जर तर आमच्या जिवितांत आमी एक बरें काम करूंक आसा तर आमी तें दुसऱ्या रितीन करूंक आसा, एक विशिश्ट रितीन करूंक आसा. आनी जर तर आमी तें करिना तर आमकां जेजूचें मिसांव काम करून कसलोच फायदो आसचो ना. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, हर एका फावटी आमी एका जाग्यार वेताना आमी चिंतूंक आसा ह्या जाग्यांनी जायते जण येवन गेल्यात, जायते जाणांनी जेजूची शुभ वार्ता केल्या. जर तर हांवें तांच्या बरीच केलें
तर म्हजे थंय आनी तांचे थंय कसलो प्रभाव आसा, हे कसलो भेदभाव आसा, हे कसलो अंतर आसा. मुगाळ भाऊन आनी भयणीनो, जेजून हर एकल्याक एक मिसांव दिला. आनी जर तर हें मिसांव आमी करता तर आमी एक विशिश्ट रितीन तें करूंक आसा. आनी आमी केल्लें मिसांव जेजू आमकां सफळ करतालो. एका आस्पत्रेंत नवसू ओर्द मेळ्ळा एका यासकाक नेमक केलो. आनी ताचें काम जावन आसलें चापलिनाचें, म्हळ्यार लोकांक देवा विशयांत बुजवण दिवंक, तांचे कश्ट सूख सोंसून देवाचेर विश्वास दवरणो, आनी तशेंच तांकां बाप्तिस्म, तांकां निमाणो सक्रामेंत, हे भलायकेचो सक्रामेंत दिवंक, हें काम जावन आसलें ह्या नव्या यासकाचें. आनी एक राती ताका ह्या कामाक थंयसर दवरलें. तो एका जाग्यार वता, एका कुडाक वता, आनी थंयसर एक तरणाटी स्त्री आपल्या भुरग्याक हातान धरून गळगळ्यान रडोन आसली. आनी तें भुरगें मरणाच्या हंताक पावलें. आनी थंयसर तसोच तरणाटो बापूय आसलो, आनी तोय रडोन आसलो. आनी तेन्ना ती म्हणाली, ह्या म्हज्या भुरग्याक बाप्तिस्म दी. हो यासाक चिंतू लागलो, असली परिस्थिती हांवें केदींच पळोवंक ना. जेन्ना इगर्जेन आमी बाप्तिस्म दिता, आमकां जाय आसले वस्तू थंयसर आसात, जागो एक आसा, सगळें आसा, आनी असल्या रितीन हांव हांगा तरबेती जोडून आयिल्लो. पूण असल्या परिस्थितींत आतां हांवें कितें करचें? तेन्ना तांकां थंय सोडून एका यासकाक, ह्या कळीत आसल्या ह्या मलगड्या यासकाक तो सोदून वता. पूण सगळी रात थंय आस्पत्रेंत सोदल्यार ताका यासक तुमी मेळना. उपरांत तो फाटीं येता आनी ह्या स्त्रियेक आनी त्या दादल्याक सांगता, तुमी त्या चापलाक वचून रावा. आनी ताकाच कळीत ना ताणें कितें करचें. आनी ह्या वेळार त्या खंतीन तो आसना. तो पळयता एक टिश्यू पेपर, आनी थंय त्या स्त्रियेची दुकान तो पुसता. आनी उपरांत त्या टिश्यू पेपरांत त्या दादल्याची, त्या बापायची दुकान तो पुसता. आनी तोय रडटा आनी ताची दुकान तो पुसता. उपरांत त्याच टिश्यू पेपरांत त्या भुरग्याक सांगता, निकोल, हांव बापाच्या आनी पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी तुका बाप्तिस्म दिता. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, जायते फावटी आमी देवाचें काम करतना आमी चिंतल्या बरी जावचें ना. आमकां गरजेची वस्तू आमच्या लागीं आसचे नात. तरी जर तर आमच्या काळजांत त्या लोकां खातीर मोग आसा, तर आमी एक वर्तें काम करूंक शकतल्या. जेजूस आमच्या मिसांवांत एक वांटो जातालो आनी आमकां आमचें मिसांव करूंक धैर्य आनी बोल तो दितालो. आज आमकां सर्वांक जेजूचेंच उतर परगट करूंक जेजून आपयलां. आमी आमच्या खातीर ह्या दिसा जें कितें आमी करूंक वेता, जर तर आमी कोणाक मेळटा, जेजू विशयांत एक शब्द म्हणी आमी ताका सांगया. जेजू विशयांत एक उतर म्हणी ताका आमी दिवया. जर तर कश्टांतल्यांक आमी मेळटा, एक बुजावणेचें उतर आमी दिवया. जर तर कोणाय कठीण परिस्थितीन आसा, तर जेजून म्हणलें बुजावणेचीं उतरां तांकां आमी दिवया. व्हडलीं कामां आमचें थंय जायनातल्यार ल्हान संगतींत आमी विश्वासी रावया. आनी ह्या वेळा प्रत्येक तरान आमी हेच कृपे खातीर देवा लागीं मागया. दैविक स्पर्श तुजो सोमिया, हर एक घडये तूं आमकां दिता. दैविक स्पर्श तुजो सोमिया, हर एक घडये तूं आमकां दिता. दैविक स्पर्शान तुये धनिया, नव्या जिवान तूं आमकां भरता. दैविक स्पर्शान तुये धनिया, नव्या जिवान तूं आमकां भरता. दैविक स्पर्श आसा तुज्या त्या उतरां, दैविक स्पर्श आसा तुज्या त्या शब्दां. दैविक स्पर्श आसा आमच्या मागण्यांत, दैविक स्पर्श आसा आमच्या कुटुंबांत. दैविक
स्पर्श आमकां मेळटा पेल्या थंय दैवी स्पर्श आमकां मेळटा तुजे थंय दैवी स्पर्शान तुये धनिया नव्या जिवान तूं आमकां भरता दैवीक स्पर्श दैवीक स्पर्श दैवीक स्पर्श तुजो सोमिया